Lawrence Di Tiracol. लॉरेन्स फेर्नांडीस म्हणजेच लॉरेन्स ते तिराकोल हांचो जल्म पेडणे वाठारांत तिराकोल हांगा जुलयाच्या 17 1943 वर्साक जालो. श्री फ्रांसीस de Para हांच्या स्वताचे विराट ह्या तियात्रा उद्देशी पारंपारीक तियात्रांच्या वेवसायीक तियात्रांनी तांचे पावल पडले. तांचे कांतारा खातीर मोलाचें योगदान आसा. तांणी सुमार 500 वयर कांतारां घडलीं आनी स्वताचे व्हिडिओ ऑडिओ आल्बम उजवाडांत हाडले. आनी लॉर्ना आंतोनेट मेंडिस हांच्या सारक्या नावाजत्या कांतोरिस्तांनी तांची कांतारां घालीं. HMV, टेप्स, सिनारी, रॉक एंड रागा, मेट्रो म्युझिक, म्युझिक हाऊस ह्या नावाजत्यांनी तांचे आल्बम वितरायले. वर्स 1995 ते आयज मेरेन ते योगदान दीत आसा. खाशेलपण म्हटल्यार लॉर्ना 25 वर्सांनी हॅलो लॉर्ना ह्या आल्बमा वरवीं ताणें पुनर्प्रवेश केलो. तातूंत सोगलीं कांतारां ताणींच घडलीं. 19 वर्सां भितर 22 आल्बम लॉर्नाक दिवन प्रसिद्धी केले. हो एक किर्तीमान आमच्या कोंकणी कांतारां खातीर. तांणी आपले स्वताचे कोणाक म्हणून माय सोश्टीन सोडलेलो दुखाचे दाग अशें तियात्र बालकार हाडले. श्री लॉरेन्स de Tiracol हांचे 2 नवे आल्बम येवचे आसात. आयज तांच्या ह्या महान योगदाना खातीर कला आनी संस्कृती खातें गोंय सरकार राज्य पुरस्कार तांकां भेटयतात आनी भोवमान करतात. श्री लॉरेन्स de Tiracol